स्वर्गीय ब्लेसिंग टाइम मगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, मार्चची 15 तारीख आयतार 2020 आणि दिसपोट्या मिसाची वचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही प्राचीत काळाचो चवथो हप्तो समरमता. पहिले बसाप सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतले अध्याय 16 ओळ 1 जावन 13 पर्यंत. त्या दिसांनी सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें, तुझ्या शिंगांत तेल भर आणि तुझ्या वाटेक लाग. हांव तुका एक बेथलेहमाच्या जेसेसरशी धाडटा, कित्याक म्हज्या रायाक हांवें ताच्या पुता मदलो वेंचला. ते थंय पावताच ताणें एलियाबाक देखलो आनी चिंतलें, दुबाव बीन सर्वेस्पराचो अभिषेक हांगा ताचे मुखार आसा. पूण सर्वेस्परान सामुएलाक म्हळें, ताचें रूप वा ताची उंचाय पळय नाका, कित्याक हांवें तसो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता, पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. अशें जेस्सेन आपल्या साती पुतांक सामुएलाक दाखयलें. पूण सामुएलान जेस्सेक म्हळें, आमच्या मदल्या एकल्याकी सर्वेस्परान वेंचून काडूंक ना. उपरांत सामुएलान जेस्सेक विचारलें, तुजे सकट पूत इतलेच? जेस्सेन जाप दिली, सगळ्यां प्रास ल्हान एकलो आसा, पूण तो बोकड्यांक चरयता. सामुएलान जेस्सेक म्हळें, ताका आपोवंक धाड, तो येसर आमी जेवणाक बसचें ना. जेस्सेन ताका आपोवंक धाडलो. तो तामशे कुडीचो, सोबीत दोळ्यांचो आनी सुंदर रुपाचो आसलो. सर्वेस्परान म्हळें, उठ, ताका अभिषेक कर. वच तो. सामुएलान तेलाचे शींग घेतले आनी ताका ताच्या भावा मदें मागलो. आनी त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देंवलो आनी उपरांत सदांच ताचे सवे रावलो. सामुएल भायर सरून रामाक गेलो. देवाची उतार हे देवाची व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. पांचवो सोरो मेळटा तेय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदकाचो शीत म्हाका तो आपण व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोंचो ना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसा ती म्हाका धैर्य दितात. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. घट्ट जेवण म्हज्या दुस्मनांवरची तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजे माथे तूं मागताय, म्हजें कोप भरून ओंतता. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. खंडी जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया मया म्हजे सवे आसतली आनी सर्वेस्पराच्या घरी सदां काळ हांव जियेतलो. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. दुसरें वचप एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें अध्याय 5 ओळ 8 जावन 14. भावा भयणीनो, एका काळात तुमी अंधकार जावन आसल्यात, आतां समयातय तुमी उजवाड जावंक पावल्यात. देखून उजवाडाच्या भुरग्यां बरी चला, कित्याक सर बरेपण, पवित्रपण आनी सात्विकपण जाता उजवाडांत. समया कितें मानवता तें सोदून काडूंक शिका. काळोखाच्या निर्फोळ कामांनी हात घालूंक वचनाकात. तितलेंच न्हय, तसल्या कामाचेर तुमी निशेध विचारा. ते गुठान करतात ते विशीं उलोवंक पर्यंत लज दिसता, पूण सगळ्यो वस्तू उजवाडाक हाडटाच तांचें निजस्वरूप आमकां कळटा. कित्याक कसलीय वस्तू उजवाडाक हाडटाच ती उजवाडटा. देखून आमी अशें गायन करता, न्हिदोवन पडलेल्या जागो जा, मेल्ल्यांतलो उठ, क्रिस्त तुजेर परसळ घालतलो. देवाची उतार हे देवाची व्हड उपकार. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. हांव सर्वेस्पराचो उजवाड म्हणटा सुमी. जो कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचे उजवाड आसतलो. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सांज वा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 9 ओळ 1 जावन. जेजू आपली वाट धरन वेताना जल्मातान कुरडो जावन आसलेल्या एकल्याक ताणें देखलो. ताच्या शिसांनी ताचे लागीं विचारलें, मेस्त्री, हो कुरडो जावन जल्मूंक कोणाचें पाताक कारण? ताचे की ताच्या आवय बापायची? जेजून तांकां जाप दिली, ह्या मनशान ताच्या आवय बापायन पातार केले म्हूण न्हय, पूण देवाची पदवी ताचे ती कार्यान दिसून येवचे तो असो जल्मलो.
दीस बुडासर म्हाका धाडलेल्याची कामां आमी करूंक जाय. रात येवची जाली तवट कोणाचेंय काम करूंक जायना. हांव संवसारांत आसासर हांव संवसाराचो उजवाड. इतलें म्हणून ताणें धरणीर दिंपी उडयली. दिंपयेन माती कालयली आनी कालयलेली माती कुरड्याच्या दोळ्यांक सारोवन ओस आनी सिलोआम तळ्यांत धुवन काड म्हूण सांगलें. सिलोआम म्हळ्यार धाडलेलो म्हूण अर्थ. कुरडो गेलो आनी ताणें धुलें आनी दिश्ट मेळोन तो फाटीं परतलो. तवट ताच्या शेजारची आनी हाच्या आदीं तो भीक मागतना ताका पळयल्ली म्हणाली, भीक मागूंक बसोन आसतलो वचचो न्ही. थोडी म्हणाली, वचचो तो. हेर म्हणाली, न्हय हो न्हय, हो ताचे बरी दिसता मात्र. तवट त्या मनशान म्हळें, हांवूच तो. ताणें ताका विचारलें, तर तुजे दोळे कशे उक्ते जाले? ताणें जाप दिली, जेजू नांवाच्या एकल्यान इल्ली माती घालून म्हज्या दोळ्यांक लायली. उपरांत सिलोआम तळ्या वच आनी धुव म्हूण ताणें म्हाका सांगलें. हांव वचोन धुताच म्हाका दिश्ट मेळ्ळी. ताणें विचारलें, तो खंय आसा? ताणें म्हणलें, हांव नेना. तवट तांणी आदीं कुरडो आसलेल्या फारिसेवा वयचीर व्हेलो. जेजून माती घालून ताचे दोळे उगडले तो दीस शेनवार. ताका दिश्ट कशी मेळ्ळी म्हणून फारिसेवांनी ताचे लागीं परत्यान विचारलें. ताणें म्हणलें, ताणें इल्ली माती घालून म्हज्या दोळ्यांक लायली. हांवें धुले आनी आतां म्हाका दिसता. तवट फारिसेवा मदले थोडे म्हणाले, हो देवाचो मनीस न्हय, कित्याक तो साबत पाळिना. पूण हेर म्हणाले, एका पातकी मनशान असले आश्चर्य करचे जाल्यार कशें? अशें तांचे मदें विवाद जालो. देखून फारिसेव परत्यान ताचे लागीं विचारी, ताणें तुजे दोळे उगडले म्हणटाय न्हय? आसूं, तर ह्या मनशा विशयान तूं कितें म्हणटाय? ताणें म्हणलें, तो एक प्रवादी. तो मनीस जायती आदीं कुरडो आनी उपरांत ताका दिश्ट मेळ्ळी म्हूण फात्यो मुजू दिवंक काबूल जालें ना. देखून ताच्या आवय बापायक आपोवंक धाड. हो तुमचो पूत न्हू, जल्मांतल्यान कुरडो म्हूण म्हणटात हो स्वे, तर आतां ताका दोळे दिसतात कशें म्हणून तांणी सवाल केली. ताच्या आवय बापायक जाप दिली, हो आमचो पूत आनी तो जल्मांतल्यान कुरडो हें आमी जाणाव. पूण ताका आतां दिसता कशें आनी कोणें ताचे दोळे उक्ते केले हें आमी नेणाव. ताचे लागींच विचारा, तो काय असो. आपणा विशयान तसो सांगतलो. सुदैवांच्या बियान ताच्या आवय बापायक अशें म्हणलें, कित्याक कोणेय जेजूक क्रिस्त म्हणून पासारीत जाल्यार ताका सिनोगोगा भायर घाली जे म्हूण सुदैवांनी हाच्या हातीन थारायल्लें. देखून ताच्या आवय बापायन तो प्रायेचो ताचे लागींच विचारा म्हूण म्हणलें. अशें आदीं कुरडो आसलेल्या त्या मनशाक सुदैवांनी दुसरे फावटी